नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक एका खाशेल्या कार्यावळीन आयज अशा एका टॉपिकाचेर उलोवपाचें आमी चिंतले म्हळ्यार एक भंय आमच्या मनान सगळ्यांच्या मनान आसता की बाबा आपूण डॉक्टरा कडेन वता जाल्यार खुबश्यो गोष्टी मनान आमच्या आसता की आपल्याक अशें जालें जाल्यार कितें जातलें काय असो एक विचार आसता आमच्या मनान. तुम्ही जेन्ना तुमच्या मनोरंजना खातीर आमी फिल्म पळोवपाक थिएटरान बीन वता पळय तेन्ना पयलीं एक एड येता आणि तातूर तो मुकेश जो आसा तो म्हाका दिसता भरपूर फामाद जाल्लो आसा आणि तातूर तो म्हणटा की पान गुटखा किंवा सिगरेट हे सगळे ओडपाक जायना तुका कॅन्सर जावपाक शकता. आणि गोंयांत तर सद्याक आमी जायते जाण जेन्ना आमी फ्रेंड सर्कलान बीन बसता किंवा खंयच्या एका टिट्यार बसता तेन्ना आमी पळयतात की कॅन्सरा बद्दल जायते फावटी गजाली येता आणि आमच्या गोंयांत एक भंय आसा की बाबा जायते जाणांक कॅन्सर जाला ताजे कडेन वचो नाका ताजे कडेन म्हणजे अशे एक गजाली जाता की ताका कॅन्सर आसा. काय प्रमाणान जे आमचे सोशल मिडिया आसा ताजेर एक चुकीची म्हायती पावपाची एक शक्यता आसता आमचे कडेन आणि त्या म्हायती खातीर जायते प्रश्न उप्रासता की बाबा आपूण कॅन्सर जालो जाल्यार आपल्याक कितें जावं शकता काय आणि त्या भंयान आमी डॉक्टरा कडेन पयलींच वचना. आयज ह्या वेळार आमी एक इनिशिएटीव घेतली की आमकां कॅन्सरा बद्दल हो भंय लोकांच्या मनांतल्यान काडपाक जाय आणि ते खातीर आमी स्टुडियोंतल्यान भायर आयल्या आणि अशा एका व्यक्ती कडेन आसा जांच्या बद्दल आमकां सगळ्यांक खबर आसा आणि आमच्या बरोबर आयज आसा डॉक्टर शेखर साळकर सर. वेलकम टू द शो. तांचे बद्दल आमकां सगळ्यांक खबर आसतात म्हळ्यार तांच्यांनी MBBS कंप्लीट केली गोवा मेडिकल कॉलेजीन तशेंच MS टाटा मेमोरियल कॉलेजीन तांच्यांनी कंप्लीट केलें आणि फाटली म्हाका दिसता कितलीशीच वर्सां 1990तले ते गोंयांत कार्यरीत आसा. जायते पेशंटाचेर कॅन्सर पेशंटाचेर ते उपचार करतात आणि आतां पर्यंत तांच्यांनी अरावंड 10,000 पेशंट तांच्यांनी ट्रिटमेंट केल्लो आसा आणि हो एक्सपिरियन्सूच आमकां आज खूब कितें सांगून वतलो आणि त्या खातीर आयज आमी हांगासर आसा सर येवकार परत एकदा आणि आमचो पयलो क्वेश्चन तुमच्या खातीर सर. दोतोर म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो. नॉर्मली कितें जाता जाका दुबाव आसता न्ही आपल्याक कितें तरी लंप आयला कितें प्रॉब्लम जाला तेन्ना पयलीं आमी आमच्या फॅमिली डॉक्टरा कडेन वतात. फॅमिली डॉक्टरा कडल्यान मागीर ब्लड टेस्ट करतात मागीर फुडें एक्सरे काडटात किंवा अल्ट्रासावंड काडटात. हे सगळे प्रोसेसान खूब टायम वता. दोतोर पूण हांवें अशें आयकलां की तुमच्या मणिपाल हॉस्पिटलान भितर एक कॉम्प्रिहेन्सीव कॅन्सर केअर आनी ट्रिटमेंट म्हणून आसा. तें एक्झॅक्टली कितें कॉम्प्रिहेन्सीव कॅन्सर ट्रिटमेंट म्हणल्यार कितें करप पेशंटान? पयलीं कशें आशिल्लें पयलीं एक सर्जन आसतालो न्हय लोकांक सर्जन म्हणजे अल्टिमेट हे सुद्दां आमच्या पिक्चराचेच कारणां ही सगळीं. कित्याक पिक्चरान सगळें अशें दाखयतालें की सर्जनान ऑपरेशन केलें म्हणजे सक्सेसफूल जालें आनी मागीर तें सो आमी आयले भायर की पयलो क्वेश्चन तो आसा तर ऑपरेशन सक्सेसफूल न्हय हें फक्त पिक्चरान देवानंदान ते चेक करून सांगा PS ऑपरेशन सक्सेसफूल पेशंट बरो जालो देव. हांगा आमकां 10 दीस 15 दीस न्हीद पडना जो पर्यंत पेशंट घरा वता म्हणसर कळ्ळें न्हय. वी कॅनॉट टेल ओनली ताका फुडें आनी ट्रिटमेंट आसता ताका फुडलें खूब लायफ आसता. सो ओनली ऑपरेशन इज नॉट कॉम्प्रिहेन्सीव म्हणजे कशें पयलीं कशें आशिल्लें की लोक सर्जन ओके ऑपरेशन केलें एका सर्जना कडेन ऑपरेशन करतालो मागीर तो म्हणटालो किमोथेरपी घेवन दुसऱ्या पेशंटा कडेन गेलो रेडिओथेरपी घेवन तिसऱ्या हॉस्पिटलान गेलो. आयज कॉम्प्रिहेन्सीव म्हणजे अंडर वन रूफ म्हणजे एकाच हॉस्पिटलान यू हॅव ऑल दीस फॅसिलिटीज अंडर वन रूफ. हे सपोज तूं आयलो न्हय हांगा की आपल्याक कॅन्सर आसा आनी आपल्याक हे डायग्नोज सारकें जावपा जाय आनी फुडलो ट्रिटमेंट घेवंक जाय. वी कॅन रायट फ्रॉम तुजें डायग्नोसीस इन्वेस्टिगेशन तुजें पॅथॉलॉजी ताजें ऑपरेशन किमोथेरपी हेमेटॉलॉजी तुका कितें जाय रेडिओथेरपी जाय मागीर तुका पोस्ट ऑपरेटीव फिजिओथेरपी जाय वॉयस रिहॅबिलिटेशन जाय रायट अप टू तुका चकचकीत करून भायर धाडूंक मेळटा. एकाच हॉस्पिटलान तूं हेवटेन तेवटेन भोंवपाची गरज ना. वन्स यू कम टू द वन हॉस्पिटल यू हॅव अ रॅपो विथ दॅट हॉस्पिटल. सगळे दोतोर बरोबरच आसता सो दे कॅन हॅव अ टॉक अमॉंग्स देमसेल्स आनी सेट करूंक शकता तुजे सारको प्लॅन कितें तो. सो दीस इज द वे हाव द न्यू थिंग्स इज गोईंग. आनी हाजो कितें फायदो आहा न्ही ताजो फायदो डॉक्टर पूर्वीश पारीक म्हणून एक पेपर प्रेजेंट केल्लो आहा हाजेर आनी ताणें अशें सांगिल्लें आसा जे पेशंट्स आर ट्रिटेड इन अ इंस्टिट्यूशन म्हणजे विथ ऑल द फॅसिलिटीज तांचे सर्वायवल इज द बेस्ट म्हणजे ते बरे जावपाचे चान्सीस सगळ्यांत बरे आसता. ताज्या नंतर सपोज आमी आतां लायक टाटा हॉस्पिटलान आमी ट्रेनींग घेतलें आनी ते आतां दुसऱ्या गांवांत गेले आनी तो इंडिविज्युअल काम करता एकटोच. हांव जसो पयलीं करतालो तसो हांवूच सगळें करतालो हांवूच किमोथेरपी दितालो कित्याक कोण नाशिल्लें म्हण तेन्ना जाल्यार ताज्या नंतर म्हाजे रिजल्ट्स बरे आसतले. आनी ताज्या नंतर सगळ्यांत खराब रिजल्ट तांणी कोणें कांय करूंक ना पण तांकां सगळ्यांक दिसता की आपूण कॅन्सर सर्जन आनी तो ऑपरेट करता कित्याक कोणाकूच तो पेशंट खंय धाडपाचो नासता. ओके हांव करता म्हणटा तें ऑपरेशन ब्रेस्ट काडून जाय ब्रेस्ट काडटात मागीर ते सांगता तूं हांगा वच मागीर थंय चल थंय चल थंय चल मागीर ते लास्ट. सो द सर्वायवल इज ऑलवेज बेस्ट इन द फॅसिलिटी वेर एवरीबडी इज टुगेदर and everybody is well qualified to do all those procedures. आता प्रत्येकाक क्वालिफिकेशन आयलां
तूं किमोथेरपी म्हणजे कोणी किमोथेरपी दिवंक मेळना. ताका किमोथेरपीचे स्पेशलिस्ट आहा, हेमेटॉलॉजीचे स्पेशलिस्ट आहा, रेडिएशन ऑन्कोलॉजीचे स्पेशलिस्ट आहा, सर्जरीचे स्पेशलिस्ट आहा. सो यू रिक्वायर ऑल दीस पीपल टू कम अँड ट्रीट वन पेशंट. व्हेरी अनलायकली न्ही तूं एका हातून सारको जातलो. इट इज अ मल्टी मॉडॅलिटी ट्रिटमेंट आयज. म्हणजे आतां ब्रेस्ट कॅन्सर जाय तूं फक्त ऑपरेशनान तूं सारको जायना. ऑपरेशन जाय तुका, मागीर किमोथेरपी जाय तुका, म्हाका रेडियोथेरपी जाय. And if this all in one factor आहा जाल्यार you are in touch with all these doctors every day. So तुकाय कॉन्फिडन्स वाटता की आपल्याक कितें प्रॉब्लेम जाले तो हांगा दोतोर आसा, फुडें तो आपल्या किमोथेरपीचो तोय दोतोर आहा, सगळे आसा. So this is a concept now that all big hospitals are coming with all the doctors under one roof. So तूं आतां आयलो न्ही की सगळे एवरीथिंग रायट फ्रॉम दिस टू द एंड वी कॅन टेक केअर ऑफ इट. सो म्हाका दिसता ही खूब बेजीक आसा आनी खूब समजपा सारकी गजाल आसा की एकी कडेन जर आमकां सगळो ट्रिटमेंट गावता जाल्यार हाचे सारकी आनी बरी गजाल कितें आसतली. म्हळ्यार तुका दुसरे कडेन वचपाची गरज ना. प्लस कम्युनिकेशन गॅप जे आमी म्हणटात ते उरचे ना तातूंत. बऱ्या तरेचें कम्युनिकेशन जातलें डॉक्टर्सां मदीं आनी तुका ट्रिटमेंट बऱ्या तरेचो मेळटलो. सो आनी एक क्वेश्चन आमच्या मदीं हांगासर आयिल्लो आसा. तो क्वेश्चन कितें आसा तो आयकुया. हॅलो, आमी पळयता की तुमी कॅन्सराचे अवेरनेस करपाक भरपूर एफर्ट्स घेता आनी ट्युमर काडटा. तेन्ना ट्युमर काडल्या उपरांत हेजो इफेक्ट कितें आनी हेजो कितें फायदो. त्याच प्रमाणे आयज जी एडवान्स टॅक्नोलॉजी येयल्या तेजेरूच अवेरनेस भरपूर जावपाक जाय. आनी कॅन्सराचें हे फिल्ड आहा पळय हे लोकांक भरपूर अवेरनेस जावंक जाय. आनी जेन्ना डॉक्टर सांगता डॉक्टराचो एडवायस घेवन तेजेर डिसिजन घेवपाक जाय. आनी जो पर्यंत फर्स्ट स्टेज बी कळटा डॉक्टर कितें एडवायस करता तें आपणें करचें आनी निगलें करचें न्हू. कारण हें दुयेंत आहा हें व्हडल्या प्रमाणान आहा आनी आपूण स्वता तेका फाटीं सरचो न्हू. डॉक्टर कितें सांगता तें डिसिजन घेवचें. आतां कशें आहा, आमच्या आतां हॉस्पिटलांत पेशंट आयलो, वी हॅव गॉट MRI, वी हॅव गॉट CT स्कॅन, वी हॅव गॉट इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजी, वी हॅव गॉट CT गायडेड बायोप्सी करूंक मेळटा आमकां, अल्ट्रासावंड करूंक मेळटा, मॅमोग्राफी करूंक मेळटा. सो ऑल दोज बेजीक इन्वेस्टिगेशन्स वीच आर रिक्वायर्ड टू डायग्नोज. पेशंट आयलो न्ही की ताजे बाबा अल्ट्रासावंड जाता पयलीं, मॅमोग्राफी जाता ब्रेस्ट कॅन्सरचे, बायोप्सी घेवंक जाय, ट्रू कट बायोप्सी गन अवेलेबल नाव. ते गन फायर केली की तो पीस येता भायर आनी ते करूं शकता. मागीर ट्रिटमेंट तुका जायना तेन्ना ताका पोर्ट घालूंक जाय जाल्यार घालूं शकता. हे सगळें आमचें आसा न्ही हे डिपार्टमेंट ऑफ रेडिओलॉजी आनी इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजी आहा. ते आमचे डॉक्टर चारुदत्त संभाजी म्हणून आमचो दोतोर आहा. ही वील एक्सप्लेन टू यू एक्झॅक्टली हाव दीस इज डन. म्हणजे कॅन्सरचो बायोप्सी कशी घेवपाची आनी मागीर ताका इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजी कशी हेल्प करूं शकता हे तो तुमकां सांगूं शकतलो. आनी आमकां दिसता तांचे कडल्यान हें आमी आयकून घेवया आनी पळोवया प्रत्यक्षात की कशें कितें आसता हो ट्रिटमेंट. कॅन्सराचो दुबाव आशिल्ल्या पेशंटांची चाचणी 2 तरेन जाता. एक तर स्कॅन करून रेडिओलॉजी डिपार्टमेंटान 3 तरेन आमी स्कॅन करता, 3 या 4 तरेन. एक तर अल्ट्रासावंड, CT स्कॅन आनी MRI ह्या 3 बाबीन आमी तांची चाचणी करूंक शकतात. स्कॅनिंग जावन ट्युमर आसा, ट्युमर खंयच्या भागान आसा आनी कितलो स्प्रेड जाला, त्याच जाग्यार आसा की आनी खंय दूर पावला, हेची चाचणी आमकां CT स्कॅन, MRI आनी अल्ट्रासावंडाचेर कळटा. मागीर एकदां ट्युमर आसा किंवा गांठ आसा हें कळ्ळें की ताजो तपास हो फुडें सुई लावन किंवा बारीक तातूंतल्यान ताजो एक बारीक कुडको काडून टेस्टिंगाक धाडून मायक्रोस्कोपा पोरना पळोवन ताजी फुडली तपासणी करून कसलो ट्युमर आसा हें कळ्ळें की मागीर ताजेर निदान सुरू करपाक जाता. आतां हो CT स्कॅनाचेर CT स्कॅन करून आमी तो ट्युमर किंवा गांठ खंय आसा हें पळोवन बरोबर तातूंत सुई घालून ही चाचणी खातीर एक बारीकसो कुडको काडिल्लो आसा. तो कुडको आमी टेस्टिंगान धाडून पॅथॉलॉजी लॅबान तो कुडको मायक्रोस्कोपा पोरना पळोवन ताजी चाचणी आनी तपासणी करतकीर तो ट्युमर खंयच्या तरेचो आसा, ताजें टिश्यू डायग्नोसीस कितें आसा हें कळटकीर ताजेर कितें वखदां आनी कितें सर्जरी करपाची हाजी आमकां तयारी करपाक मेळटा. सो रेडिओलॉजी डिपार्टमेंटान 2 सेक्शन आसात. रेडिओलॉजी म्हळ्यार इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजी आनी डायग्नोस्टीक रेडिओलॉजी. इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजीन आमी निदान जाल्ल्या किंवा डायग्नोज जाल्ल्या कॅन्सराचेर आमी उपचारूय करूंक शकता, जातून मिनिमली इन्वेजीव अशी बारीक सुयेंतल्या किंवा कॅथेटर आनी ट्यूब आनी वायर म्हणून आमी हें यूज करतात, कॅथेटर्स यूज करून आमी त्या भागाचेर वचून थंय वखदां दिवन एकदम मिनिमली इन्वेजीव रित्या त्याच भागाक औषध दिवंक शकता आनी तो
ट्युमर किंवा गाठ ही बारीक करूंक शकतात तें वखद दिवन. तर ताका इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजीन आमी ऑन्कोलॉजिकल इंटरव्हेन्शन्स म्हणटात, जी रेडिओलॉजीचो हो दुसरो भाग. पयलो भाग म्हळ्यार निदान डायग्नोसीस करपाचें आनी डायग्नोसीस करून फुडली प्रक्रिया सुरू करपाक हेल्प करपाचें. आनी एकदां डायग्नोसीस जालें की इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजींतल्यान आमकां तें फुडें बारीक कॅथेटर किंवा वायर घालून कॅथ लॅब अशें दुसऱ्या डिवायसाचेर दुसऱ्या मशिनीचेर घालून ताका आमी ट्रिटमेंट सुद्दां इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजींतल्यान करपाक जाता. म्हाका दिसता खूब बरे तरेन डॉक्टरान आमकां एक्सप्लेन केल्लें आसा. एंड मुवींग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन जो आमकां आमच्याच एका गोंयच्या एका व्यक्तीन धाडलेलो आसा. दोतोर, एक पेशंटाक समजा जर एक गाठ सापडली जाल्यार तुमी ताका बायोप्सी कर म्हणटात. बायोप्सी करतकच मागीर त्या पेशंटाचे फुडें कितें ट्रिटमेंट? सी आतां तुका यू नीड अ मॅन हू इज ऑन्कोपॅथॉलॉजिस्ट. म्हणजे ताका तें पीस काडलो न्ही की तो आमी कसो स्टडी करूंक जाय ताजेर एक्झॅक्टली. सी कॅन्सर म्हणजे तुका म्हाका दिसता कॅन्सर आहा तुका, हाजेर जायना आतां ट्रिटमेंट. यू हॅव टू एक्चुली सी द कॅन्सर सेल्स अंडर द मायक्रोस्कोप. म्हणजे तो आमी कसो पीस काडलो न्ही ताजो स्टडी करपा जाय, तो फिक्स करपा जाय, कसो करपा जाय, हें सगळें आमचें पॅथॉलॉजी डिपार्टमेंट जें आसा ताजी जी हेड आहा डॉक्टर अश्विनी म्हणून, शी वील टेल यू एक्झॅक्टली म्हणजे पयली बायोप्सी कशी करपाची ती, आनी मागीर ऑपरेशन करून आमी स्पेसिमेन काडलो ताजी कशी आमी कट करून ते ब्लॉक्स करतात आनी कशें करतात. डॉक्टर अश्विनी क्षीरसागर, शी इज द हेड ऑफ द ऑन्कोपॅथॉलॉजी. सो तें तुका सांगतलें आतां सारकें की हाव द पॅथॉलॉजी कॅन चेंज युअर डायग्नोसीस कशें जावंक शकता. Hello, I am Dr. Ashwini. I am the consultant histopathologist for Manipal Hospital, Goa. Pathology is a comprehensive and integral part of cancer diagnosis. We have the patients when they come to the hospital with a suspicion of cancer. The clinician asks for the pathology test. So there is cytology. We do an FNAC. There is a fine needle aspiration cytology where a needle is put in a lump and a little bit of cells are sent to pathology for the diagnosis. The other modality is the tissue diagnosis, where we have, after operations, the tissues come to histopathology department where they are grossed and small tissue bits are made. Then it is put in the automated tissue processor and such blocks are made of the tissue. These blocks, so that the tissue stays properly for 10 years. We are supposed to keep it for 10 years. After the blocks are made, we make slides of those blocks and they are stained so that we can do a diagnosis of cancer, tell what type of cancer it is, and it helps the clinicians to plan the treatment accordingly. म्हाका डॉक्टर अश्विनीन आमकां बरे तरेन एक्सप्लेन केला, तुमकां सगळ्यांक हे नक्की कळ्ळां आसतलें. बट डॉक्टर, एक क्वेश्चन हाज्या फुडें येता. Doctor, what is the tumor board and what is the process for the operation? ॲक्च्युली आमी आतां कशें करतात की बायोप्सी आली, CT स्कॅन केल्ले आहा, सगळे रिपोर्ट आयले की देन वी हॅव अ ट्युमर बोर्ड. ट्युमर बोर्ड म्हणजे कितें की आमी 8 दोतोर आमी आसा जे आमी मेन इम्पॉर्टंट कॅन्सराचे आमी जे ट्रिटमेंट करपी 8 डॉक्टर आहा. हां, ओके. म्हणजे हांव आसा एक, डॉक्टर युजीन आसा, डॉक्टर आतां अश्विनीन सांगलें तुका, डॉक्टर चारुदत्त सांगलें, मागीर किमोथेरपी डॉक्टर जॅकॉब, रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट डॉक्टर गुंजन आसा, आनी न्युक्लियर मेडिसीन डॉक्टर हो आमचो कोण राज मात्रे. ऑल ऑफ अस सीट टुगेदर. आनी डॉक्टर हेमॅटॉलॉजिस्ट आहा आमचो डॉक्टर महादेव स्वामी. म्हणजे 8 दोतोर आमी मागीर सोमारा एकाक आमी म्हज्या रुमान बसतात आमी. आय एम द चेअरमॅन ऑफ दॅट कमिटी. देन हें सगळें जालें न्ही, तुजें स्कॅन जालें वो आमी देन
वी प्रेझेंट इच अदर. कोणाकडे पेशंट पावलो न्ही तो प्रेझेंट करता की असो पेशंट आसा, अशें आसा, अशें आसा, अशें आसा. सो ही केस टू केस स्टडी जाता सारकी. एवरी केस वी डू लायक दॅट. हातून फायदो कसो आहा की हातून यू नो दॅट पेशंटाक सुद्दां पेशंट थंय समोर बसता. वी एक्सप्लेन टू द पेशंट. आणि हे तुमचे हय आमी पयलीं डिस्कस करता देन वी कॉल द पेशंट. मागीर आमी पेशंटाक तुका कितें क्वेश्चन विचारूंक जाय तुजें कितें सिस्टम सांगता की तुजें बाबा पयलीं ऑपरेशन जातलें. ऑपरेशन परत तो रिपोर्ट डॉक्टर अश्विनी कडेन वतलो. शी वील स्टडी द रिपोर्ट. देन इट वील कम बॅक. देन आमी तुका सांगतले की फुडें रेडिएशन तुका गरज आहा, फुडें तुका पावर जाय, कितें जाय तें आमी मागीर कशें वता तशें हळू स्टेप वायज आमी वतले म्हणून. सो द पेशंटाक सायकोलॉजिकली एक कॉन्फिडन्स आसा की 8 दोतोरांनी बसून आपले एक ट्रिटमेंट सारको फायनल केला आनी ऑपरेशन जातकच परत आपल्याक ते आफयतले आनी देन दे अगेन्स्ट इट. सो आमी पयलीं हांवें एकदां ठरयलें की आमी ना हाजें ऑपरेशन ना, हाका किमोथेरपी जाय. जाल्यार म्हणजे सायज ऑफ द ट्युमर सपोज मोठो आसा जाल्यार तो ऑपरेशन आमी करना पयलीं, ताका पयलीं किमोथेरपी दिता. रेक्टमाचो आयलो पेशंट, तर पेशंट वील गो फर्स्ट फॉर किमोथेरपी आर रेडिओथेरपी, नॉट फॉर सर्जरी. पयलीं आमी सर्जरी सगळ्यांची सर्जरीच करताले, आतां तशें ना दीस. पयलीं तो किमो दिवन तें बारीक करपाचें आनी देन यू ऑपरेट. हें डिसिजन ते ट्युमर बोर्ड म्हणटा आमी ताका. सो इन दॅट ट्युमर बोर्ड वी सीट. आनी आमकां सगळ्यांकूय ताणी डावट आहा न्ही, देन देर इज अ नॅशनल ग्रीड आसा. नॅशनल ग्रीड म्हणजे एवरी सॅटर्डे एट अरावंड मॉर्निंग टायम 11 o'clock or 10 o'clock टाटा हॉस्पिटलाचे दोतोर थंय बशिल्ले आसतात. एंड देन यू कॅन प्रेझेंट युअर केस टू देम आनी दे वील गायड यू वीच वॉट ऑपरेशन कसलें करपाचो, कसो ट्रिटमेंट दिवपाचो, दे गायड यू. सो म्हाका दिसता लास्ट एपिसोडान तुमी जे सांगितले की अपडेट रावपाची गरज आसा डॉक्टरांनी, ते म्हाका दिसता व्हेरी इम्पॉर्टंट सर. आनी वेन 8 people are discussing, everybody's knowledge is tested also there. So everybody studies and come. सो ते ताका त्या पेशंटा बद्दल सगळें खबर आसा. ते जालें की बाबा दीस इज द बेस्ट ट्रिटमेंट फॉर द पेशंट. ओके आमी ठरयलें की पयलीं ऑपरेशन करपाचें. येस. मागीर आमी ऑपरेशनाक वयले. नाव वील गो टू ऑपरेशन. हातून थंय डॉक्टर युजीन रेंट आहा. ही वील टेल यू एक्झॅक्टली हाव द ऑपरेशन कंटिन्यूज. आमचे भितर कोण कोण मनीस आसतात, कशें आमी स्टेपलर वापरतात, कितें वापरतात, तो सगळो डिटेल तुका सांगतलो. So come, I'll just give you a tour of the operation theatres. So that's a patient in there getting prepped for surgery. So basically this is the procedure which has just been done, and we need to prep the next patient in. We have the ligosure, we have the this harmonic system. What you're seeing on the top over there is the cautery system. It is basically an instrument which is used to cut. It is an instrument which is used to dissect tissue so that the bleeding is very minimum. In case we are expecting more bleeding, then we use the next set of systems, which is we have the harmonic and we have the ligosure. All fantastic systems. In the back over there, what you can see is the laparoscopic setup. So whenever it's a laparoscopic procedure, we bring those instruments in the front, and the entire surgery is done laparoscopically. Okay, so this is how we generally do our surgeries. So this is an example patient. This patient had a tumor in the food pipe. So she's the scrubbing nurse. Then we have a floor nurse. We have the anesthesia team. Again, it's not a small team. It's quite a large team. We have the anesthetist. We have a lot of technicians who help the anesthetist out. So these are instruments that we use for dissecting, for anastomosis. Anastomosis means we join two pieces of intestine together. So this is a gun, and what you're seeing here is a cartridge. So this cartridge can be changed, and this gun is reused. So what we do is we put in a new cartridge. The two intestines are put in between like this, and then when you slide this button over here, it cuts it and joins the new two pieces of intestine together. So these are all new technologies available. So these are the cartridges. So once you're done, you just have to remove this cartridge from here and slide the new one inside, and then we can use it to join the next piece of intestines together. In between two patients, like once we use it for one patient, when you're using it for the second patient, we sterilize this instrument. So instrument goes into a sterilizer, and then goes into some solution called a Sidex, which is another type of a sterilizer, and after that it is being used. So that way the sterility is maintained and the chance of infection reduces. So you don't have cross infection from one patient to another. Similar sterilization is used for all the instruments which you have seen during the surgery. On the nurse's table, all those instruments are there, right? All those instruments are passed through a sterilizer. They are autoclaved, some of them are put in Sidex. There are different types of sterilization used.
so that there is no infection spreading from one patient to another. There's absolutely no chance of hepatitis or HIV or any other infection spreading from one patient to other. It's never ever happened and it never will happen because of these precautions taken. सर देव बरें करूं आमच्या ह्या एपिसोडान तुम्ही खरेंच आयज खूब मोलादीक अशी म्हायती दिली. म्हाका दिसता हो भंय तुमच्या मनांतल्यान नक्की गेला आसतलो की कॅन्सर म्हटल्यार आमी फाटीं रावतात, फुडें येवन चॅकअपाक येवपाक जाय, हो भंय नक्की गेला आसतलो. परत मेळुया फुडल्या एपिसोडान, तो पर्यंत देव बरें करूं.